नमस्कार। डबलिंग ऑफ फार्मर्स इनकम, शेतकऱ्याची येणावळ दुपेट करप हे सरकाराचे धोरण जावन आसा। येणावळ दुपेट करूंक खूब तरीका आसात। तांतली एक म्हणल्यार आपल्या लागीं आसलेल्या जमनींतल्यान चडांत चड येणावळ घेवप। आयज आमी ह्या विशयाचेर थोडीशी म्हायती घेवया। आपल्या लागीं आसलेल्या जमनींत एकाच जाग्यार वेगवेगळ्या उंचायेच्यो भरपूर पिको रोवप, चडांत चड उत्पन्न घेवप आनी चडांत चड येणावळ मेळून घेवप, हाका आमी मल्टीलेयर क्रॉपिंग वो चड माळ्यांची शेती पद्दत अशें म्हणटात। माडाच्या भाटांत ही मल्टीलेयर क्रॉपिंग पद्दत कशी वापरूंक येता ती पळोवया। पयल्या लेयरांत चड वत जाय पडटा तसले लांब जावपी आनी बेगीन वाडपी झाड म्हटल्यार माड रोवचो। नाल्लाचे लागवडींतल्यान भरपूर उत्पन्न मेळपा खातीर चौकोणी पद्दत वापरची आनी 1 मीटर रुंद, 1 मीटर लांब आनी 1 मीटर खोल नेम काडून कवाते 8 मीटर अंतर दवरून रोवचे। दुसऱ्या लेयरांत जायफळ घेवचें, कित्याक ह्या झाडाक चड वत नाका आनी तशेंच तांची वाड माडा इतली उंच वचना। 1 ते 1.5 वर्साचे जायफळाचे कलम 4 माडांचे मदीं 2 फूट रुंद, 2 फूट लांब आनी 2 फूट खोल नेम काडून 60 मीटर अंतर दवरून रोवचें। तिसऱ्या लेयरांत प्रत्येक माडार मिरयांची 2 वाल्यो चोडून लागवण करची। वाल्यो माडा पासून 1 मीटर पयस आनी 2 फूट रुंद, 2 फूट लांब आनी 2 फूट खोल नेम काडून रोवच्यो। चवथ्या लेयरांत 2 माडां मदें केळयो लावच्यो। केळयो माडा पासून 2 मीटर पयस लावच्यो। केळ रोवूंक 1.5 फूट रुंद, 1.5 फूट लांब आनी 1.5 फूट खोल नेम काडचें आनी 2 झाडां मदें 1.5 मीटर अंतर दवरचो। 5व्या वो निमाण्या लेयरांत सावळी सोंसपी पीक म्हटल्यार अनस रोवचें। अनसाचे फांते 2 वळींनी रोवचे आनी 2 वळीं मदें 2 फीट अंतर दवरचो, तसोच 2 फांत्या मदें 1 फूट अंतर दवरचो। अनसाचे बदले आमच्यांनी हळद, आलें, सुरण आनी वेगवेगळ्यो भाजी रोवूं येता। अशे तरेन आमच्यांनी 5 वेगवेगळीं उंचायेचीं झाडां एकाच जाग्यार रोवूं येता। मल्टीलेयर फार्मींग कशे तरेन फायदो दिता तें पळोवया। माडाच्या चुट्टांच्या सोत्रींतल्यान सकल रिगता त्या वताचो वापर आदारी पिको घेतात। ह्या पद्दतींत 4 ते 5 तरेची पिको एकाच जाग्यार लायल्या मुळे आमचो खर्च कमी जाता आनी येणावळ वाडटा। जमनींत घातलेल्या साऱ्याचो पूर्णपणी उपयोग जाता, कारण ह्या पद्दतीन घेतलेल्या झाडांची पाळां जमनीच्या वेगवेगळ्या कोलायेन आनी रुंदायेन वाडलेली आसतात। उदक कमी लागता, नोडणेचेर ताबो उरता। जेन्ना शेतांत रिकामो जागो उरता तेन्ना थंय खूब नोडणी येता, पूण ह्या मल्टीलेयर पद्दतीन खूब आदारी पिको घेतल्या मुळे नोडणी कमी येता। अशे तरेन मल्टीलेयर शेती पद्दत आपणायली जाल्यार शेतकऱ्यांनी आपल्या भाटांत एकाच जाग्यार वेगवेगळ्यो पिको रोवून भरपूर उत्पन्न घेवन आपली येणावळ दुपेट करूं येता। देव बरें करूं।